फादर टॉम क्लुनी वो आयर्लंड ह्या देशांतलो सुमार 80 वर्सांचो एक जाणटो पाद्री. तो आपल्या जिविताची काणी अशी सांगता. तो म्हणटा आपण 1942 1942 ह्या वर्सा जल्मलो आनी आपल्या जल्मा समयार म्हणटा आमच्या गांवांत आमच्या देशांत पोलियोची पिडा सुरू जाली. पोलियो व्हायरस आनी जायते जाण वो पोलियो जावन लोक मरतालो जसो आतां कोरोना जावन फटाफट मरतात ते भाशेन. आनी हें नवेंच दुयेंस आयिल्लें म्हणटा आनी वयजूय घुस्पल्ले. देर वॉज नो नोन क्युअर और रेमेडी फॉर दॅट पोलियो व्हायरस अशें हो पाद्री सांगता. ताका इलाज नासलो त्या दुयेंसाक पोलियोच्या आनी वखदूय नासलें. ऑक्टोबराचो म्हयनो म्हणटा तो त्याच वर्सा 1942 आपणाक 9 म्हयन्याचो आपूण आसलो. आय वॉज 9 months ओल्ड आनी आपणाकूय हो पोलियो जालो. आय हॅड कॉन्ट्रॅक्टेड पोलियो व्हायरस अशें तो म्हणटा. हॉस्पिटलां सगळीं फूल जाल्लीं, लुगार नासलो. जशी आतां फाटल्या दिसांनी परिस्थिती आमच्या सगळ्या संवसाराक जाल्ली, हॉस्पिटलां भरलेलीं ह्या कोरोना व्हायरसान. जशें त्या पोलियो व्हायरसान त्या काळार म्हणटा आमच्या गांवांत लोकल हॉस्पिटल्स वर फूल. and I was kept at home under the care of Dr. Hardy, our house physician. आमचो गोरचो दोतोर फॅमिली डॉक्टर आसा ताचें नांव हार्डी. ताचे देखरेखी खाल म्हणटा आपणाक घरांतूच दवरलो, हॉस्पिटलांत सुवात ना. आनी ह्या दोतोरान म्हणटा खंय तरी एका मॅगझिनान मेडिकल जर्नल वैजकी मासिकान खंय तरी एक वाचलेलें म्हणटा एका दोतोरानूच बरयल्लें, अणभवी दोतोरान. तें म्हळ्यार कोणायकू हो पोलियो व्हायरस जावन तो वाटावलो त्या व्हायरसांतलो त्या पिडेंतलो जाल्यार ताचें रगत नव्या पिडेस्ताक दिलें जाल्यार तो नवो पिडेस्त वाचूंक शकता, बरो जावंक शकता. तें रगत फकत तसल्याच मनशाचें जाय जाका हो पोलियो जाला आनी तो तातूंतलो सुटला, बरो जाला. जशें फाटीं प्लाज्मा म्हणून कोरोना जाल्ल्यांक तांचें रगत जाल्ल्यांक नव्यांक दिताले ते भाशेन. हें म्हणटा ताणें वाचलेलें. आनी आमचो गोरचो दोतोर म्हणटकूच ताणें मातसो भार घेतलो म्हजे थंय. हांव 9 म्हयन्याचो आनी पळोवया म्हूण ताणें एक ट्रायल कशी, एक एक्सपेरिमेंट कसो, एक प्रयोग कसो आपणाचेर करून पळोवया. ताणें कितें सांगलां तें एक जाणार दोतोर सांगता. हांव एक नवो दोतोर, व्हडलो अणभवी न्हय. आनी ताणें ताका एक उगडास आयलो, एक तोरणाटो, ताका हो पोलियो जाल्लो आनी तातूंतलो ते पिडेंतलो तो वाटवलो. आनी त्या तोरणाट्याशीन तो गेलो. तो तोरणाटो फकत व्हील चॅरारूच आसलो, लुडो जाल्लो, सारको आनीक तो जावंक नासलो, पूण वाटवलो, जिवो उरलोलो. ही वॉज कन्फायन्ड टू अ व्हील चॅर तो म्हणटा तो तोरणाटो. आनी आमचो दोतोर म्हणटा डॉक्टर हार्डी, ताका वळखतालो, ताचेशी वचून ताका ही खबर सांगली, एक 9 म्हयन्याचो भुरगो आसा, अशी खबर, तुजें जर रगत इल्लें मेळ्ळें जाल्यार ब्लड ट्रान्सफ्युजन, ताचो घडये जीव वाचोवंक शकता, वो जीव ताका जिवीत मेळोवंक शकता. तूं तयार आसाय? ताणें विचारलें. ताणें म्हणलें ओय, आय एम रेडी टू डू इट एनॉनिमसली, पेरगांव घालून न्हय, कोणाक कळोवंक नाका, तूं दी ताका. आनी ताचें रगत म्हणटा आपणाक घातलें. वाचतलो म्हण न्हय, तोय शिवर नासलो, कित्याक बरयलें त्या दोतोरान जायत घडये म्हटलेलें. आनी रातीक आपणाक ती रगत ताचें घातलें म्हणटा पोलियो जाल्ल्या तरणाट्याचें. आनी सकाळीं उठून पयलीं आपली खोबरेक हो दोतोर आयलो, डॉक्टर हार्डी आमचो गोरचो, आनी विचारूंक लागलो, विचार कितें खबर. आनी तेन्ना आमच्या घरच्यांनी सांगलें तो आपल्या हाताचीं बोटां हालयता. आनी तेन्ना ताका एक आत्मविश्वास मेळ्ळो, सेल्फ कॉन्फिडन्स जाता. आनी तेन्ना ताणें घरच्यांकूय धीर दिलो, आपल्या आवय बापायक म्हणलें आनी सांगलें म्हणटा ताका आतां कसलीच भिरांत ना, तो बरो जातलो.
ह्या रोगताचो ताच्या ह्या पोलियो जाल्ल्या भुरग्याच्या रोगताचो ताका फायदो जालो. त्या भुरग्याक आतां वखदां चालू दवरया, तो भुरगो ही इज आउट ऑफ डेंजर आनी बरो जातलो. आनी हो पाद्री सांगता आयज 80 वर्सां ताका जाल्यान ताका म्हणटा आयज 80 वर्सां आपणाक मेळ्ळ्यान जाल्यार ह्या तरणाट्याच्या रोगताक लागून ताणें आपलो सॅक्रिफायस केलो. ताका हे पिडेंतलो तो सुटलोलो आनी तो व्हीलचॅरारूच तसोच आसलो. ताका आनी गॅरंटी नासली सारको जावपाचो, लुडो उरलोलो. पूण कोण तरी बरो जाता, कोणाक तरी एक जिवीत मेळटा म्हूण ताणें आपलो काड म्हटलें रगत. केदो व्हडलो सॅक्रिफायस, केदें व्हडलें उदारपण त्या तरणाट्याची. आपूण रावलो तसो. हांव उरोंक हे बेसार कोणाक तरी मेळटा जाल्यार जिवीत मेळूंक. आनी हो पाद्री सांगता एक क्रिस्तांव कसो, एक पाद्री कसो, हेंच एग्जाम्पल आपूण हीच देख आपूण वयता थंयसर त्या तरणाट्याची सांगता म्हणटा आनी कशे भाशेन तो दोतोर आनी ह्या तरणाट्यान आपणाक जिवीत दिलें तें तो सांगता. आनी जेजूक लागूनूय तो सांगता जीसस ऑल्सो डीड द सेम थिंग फॉर अस in sharing his life and blood so that we might live not just for now but forever. आतांच न्हय सदांकाळ आमी जियोंकशे जावूं जेजूनच आपलें रगत जशें परी त्या तरणाट्यान म्हजें जिवीत वाचूंक आपलें रगतूच दिलें, म्हाका जिवीत दिलें, जेजूनय तेंच केलें म्हणटा. आनी सांत पावलो आमकां काय बरें सांगता. एफेसकारांक बरोवन पयले चिटीन 7व्या वचोरान तो म्हणटा ताचे सोबे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसली. सांत पावलूची उतरां एफेसकारांक बरोवन ही सांगता ताचे सोबे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसली. हो पाद्री जिवीत भर हेंच सांगत सुटला. त्या तरणाट्याची सॅक्रिफायसाची खबर आनी जेजूची आमचे खातीर आमी सदांकाळ जिवे उरोवंक सासणाच्या सासण आमची पातकां धुवन गेली. सांत पावल उगडास करता. आनी जेजू फाटल्यान ताच्या आपोस्लांनी तेंच कार्य फुडें व्हेलें. सगळे ताचे आपोस्ल कळोनूच कशे खुर्सार मेले, रगत वारयले, मारतीर कशे मेले. एकलोच भाग्यवंत जुवांव मांद्रेर शिनरेर मेलो घरान जाणटे पिरायेर, नाल्यार सगळे अशेंच कळोन खुर्साचेर जेजू भाशेनूच रगत वारोवन. कित्याक ही आमची गोरजमात जिवी उरपाक, जिवी दवरपाक तांणी हें केलें. आनी तांची देख घेवन पयले क्रिस्तांव, तातूंतलो पयल्या क्रिस्तांवांतलो एकलो व्हडल्यांतलो व्हडलो ताची प्रभाव घातलेलो पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत तो आयचो आमचो भाग्यवंत सांत लॉरेन्स. व्हड प्रभाव ह्या पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत आनी मार्तिरांच्या जिवितांत ताणें घातलो. ही इज वन ऑफ द मोस्ट venerated martyrs of our church, of our faith. सादो भाग्यवंत न्हय तो, व्हडलो मान सन्मान आसलेलो पवित्र सभेन त्या काळार आनी आयजूय. वन ऑफ द मोस्ट वेनरेटेड मार्टर्स. बेश्टो सादो न्हय तो. ताची देख पळोवन सुरवातेच्या उतरांतल्यान ताका कायलीर बाजलो आनी कितें केलें. They exchanged, भाग्यवंत लॉरेन्स आनी हेर सगळे भाग्यवंत मार्तीर, they exchanged their lives for the great things they longed for. व्हडल्या वस्तू खातीर, ते म्हळ्यार स्वर्गीच्या राज्या खातीर, सासणांक जेजूक भोगूंक, देवाक भोगूंक आपल्या जिविताची तांणी आदला बदल केली. they exchanged their lives. भेटयलें आनी हें करपाक सोंपें न्हय आसलें. जेजूच्या मोगान, जेजूचे वळखीन ते आसले. सांत पावलो सांगता फॉर मी लायफ इज क्रायस्ट एंड डेथ इज गेन. म्हाका जिवीत म्हळ्यार जेजू आनी मरण म्हळ्यार फायदो. द मॅन हू वॉक्स विथ क्रायस्ट मे लूज हीज लायफ but he can never lose his soul. ह्या भाग्यवंतान, भाग्यवंत लॉरेन्सान हेर मार्तिरांनी ओळखून घेतलें.
जो मनीस जेजू बराबर आसा ताचो जीव घडये काडीत कुडीचो. जेजूय सांगतात कुडीचो जीव ते काडीत. आत्मो तुमचो इबाड करूंक जावचो ना. आत्मो इबाड तांकां नाश करूंक जायना. हो भाग्यवंत आमचो भाग्यवंत लॉरेन्स, हेर भाग्यवंत सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. They were cheerful. वरी करून आमचो भाग्यवंत, he was cheerful to the end. Though he was suffered before his death, he was cheerful to the end. मागतालो सगळ्याच्या कोविडतेर जावंक आख्खें रोमाचें शार. He prayed for the conversion of the city of Rome. He was cheerful. आनी तांकां सांगता आपूण ओद्दो भाजलो आतां दुसरे वाटेन घाल. हांसून ताणें आपले हो तो पावाड म्हणटा तो उयेली मारून बोबो आय हुय करून मरोंक ना. हो आमचो भाग्यवंत लॉरेन्स, he knew how to live cheerfully and die cheerfully for the love of Christ. कशें जेजू खातीर खुशालकायेन जियोवचें आनी जेजूच्या मोगा खातीर खुशालकायेन मरचें हो भाग्यवंत आमकां सांगता. सांत पावलू आमकां शिकयता आनी हेर भाग्यवंत आमकां शिकयता, हे माडतीर आमकां शिकयतात. मोत्ताणा बत्त्यान आस्त्या तोंडान ते मेले. उयेली बोबो शिराप घालून कोणाक मरूंक ना. व्हडली देख. आनी हें करपाक आपल्यो खोश्यो, देर ओन पर्सनल एम्स एंड एम्बिशन, they buried in order to be of real use to God. देवाच्या उपयोगाक जायशे जावंक आपल्योच खोश्यो, आपल्योच आकांक्षा, एम्बिशन्स फाटीं दवरल्यो. आयज आमकां हे देख कशे भाशेन उदार जावचें आनी आयचे ताचो संदेश आयज आमकां आनी आयची दोनूय वाचपां, तिनूय वाचपां मदीं करून दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान आनी जाबाब आमी म्हटलां. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. बेश्टी कांतारां करून ते जावचें ना. खरेंच दया जावंक गरज, दयाळ जावंक गरज. हेंच हो भाग्यवंत सांगता. सुरवातेच्या उतरांतल्यान हांव सांगतालो. ही एनकरेजेस अस टू बी रीच इन लव, rich in help, rich in friend, rich towards God. देव आतां तेंच सांगता आपूण गरीब जालें, सगळें सोडलें. जिवीत लेगून ताणें दिलें. वस्तूच न्हय, जिवीत पद्या जिविताचो लेगून त्याग केलो. जेजूच एके भाशेन जेजूशी पावताच जेजू कशें जालें. इट इज नॉट आय बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. सांत पावलूचीं उतरां भाग्यवंत आमचो लॉरेन्स तेंच जियेलो. म्हजे भितर जेजू जियेता आनी ज्या मनशा थंय जेजू आसा तो उदार जातलो. उदारपणान आपली देणी वांटतलो. हेंच आयची परब आमकां शिकयता. उदार जावं. दोनूय वाचपां आयची. दे ब्रिंग आउट टू ग्रेट क्रिस्टियन व्हॅल्यूज. दोन व्हडलीं मुल्यां, दोन व्हडलीं स्वता, दोन व्हडले शेगूण आयची दोनूय वाचपां. आयचें दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान जाबाब लेगून आमकां हाडटा. तो म्हळ्यार क्रिस्टियन पयले सुवातेर जनरॉसिटी एंड क्रिस्टियन कमिटमेंट टू द लॉर्ड. उदारपण आनी जेजू क्रिस्ता थंय निश्ठा. हे भाग्यवंत लॉरेन्स भियेलो ना. ताका सोडलोलो दुसऱ्यांक वेल्ले मारूंक. तो ताका फाटीं दवरलेलो गिरेस्तकाय सगळी आपल्या सुवादीन करपाक. बचेंगे तो और बी लडेंगे हें करून ताणें दाखयलें. वाटवलो जाल्यार आपूण फाटीं सरचो ना, आनिकूय झुजतलो. बचेंगे तो और भी लडेंगे. एक हात से लेना दुसरे हात से देना. हो भाग्यवंत आमकां शिकयता. ह्या हातीन घेवचें, ह्या हातीन दिवचें. दोनूय हात कोवडून रावचें न्हय घेवन. एक हात से लेना दुसरे हात से देना. हें खरें क्रिस्तांवपण. आमी परबो केल्यो, फेस्तां केल्यो, मान दिलो, बरें आसा, ताचें कितें तरी आमी शिकया. एका हातीन घेतलें दुसऱ्या हातीन वांटलें. आमचे थंय हो गूण आसा. आयचें आमकां दुसरें वाचप कोरिंथकारांक बरयल्लें 9वो आवेसवर. पूण 8वो आवेसवरान बरें आमकां सांत पावलू सांगता. दुसरी चीट 8वो आवेसवर. क्रिस्टियन गिवींग इंग्लीश भाशेन तें वाचता.
Brothers, we want you to know what God's grace has accomplished in the churches of Macedonia. They have been severely tested by the troubles they went through, but their joy was so great that they were extremely generous in their giving, even though they were very poor. काय बरे उतर सारखे मासिडोनियाचे दुबळे असून देखून उदार झाले. I can assure you that they gave as much as they could and even more than they could of their own free will. कोणे फोर्स करूंक ना तांकां कायदो घालूंक ना दियात म्हूण. They begged us and pleaded for the privilege of having a part in helping God's people in Judea. आमकां तुमची सेवा करूंक मेळ्ळें, हें व्हडलें भाग मेळ्ळें ते आमकां म्हणटा. इट वॉज मोर देन वॉट कूड हॅव होप फॉर. आमी हें रावोन आसले तांचे इतले हे भाशेन ते उलयतले म्हूण कांय बरें उलयले. फर्स्ट दे गेव देमसेल्व्स टू द लॉर्ड एंड देन बाय गॉड्स वील दे गेव देमसेल्व्स टू अस. पयले ते वाग भेटले आमकांय आपलें बरेंपण तांणी वांटली. सो वी अर्ज टायटस वो तितूस म्हणटा तो सांत पावलोचो शीस who began this work to continue it and help you complete this special service of love. You are so rich in all you have, in faith, in speech, and knowledge, in your eagerness to help, and in your love for us. So we want you to be generous also in this service of love. And फुडलो 8वा वेसूर बरें सांगता. दिलां ताका दिता ताचें आनी कांय उणें जायना, ओगळें जायना दिल्यारूय, आनी थोडें आसा ताचें सुबेस जायना दिल्यार. सांत पावलोची निमाणी उतरां 15वी ओळीन आमकां मेळटा. थोडेंच वाचलां, वाचचो घरांत. क्रिस्टियन गिवींग आमची कोंकणी भाशेन आसा तें क्रिस्ती उदारपण म्हूण बरें सांगता. मराठी भाशेन म्हाका खंय तरी एक बरें सुभाशीत मेळ्ळेलें. हीच अमुची प्रार्थना आहे, अमुचे मागणे, माणसाने माणसाशी माणसा सारखे वागणे. काय बरी उतरा. हीच अमुची प्रार्थना आहे, अमुचे मागणे, माणसाने माणसाशी माणसा सारखे वागणे. काय बरी उतरा. हीच आमची सायबा तुका प्रार्थना, आमचे मागणे ते म्हळ्यार मनशाशी मनशा सारखे वागप. आमी मनीस केन्ना जाता, आमी मनीस जाता जेन्ना दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतलें दूख म्हाका दिश्टी पडटा, व्हांवना जायत पूण म्हाका समजता, दुसऱ्याची भावना म्हाका कळटात, तो कसो जियेता तो, हें जर आमकां समजना जाल्यार आमी मनीस न्हय. ही सुभाशीत आमकां हें मराठींतलें सांगता. सांत ह्या भाग्यवंतान वळखले, गरिबांचे चुरचुऱ्यांक ताणें केले, सोदून काडले आनी कशे भाशेन तांकां धादोसपण हाडलें मोरच्या वेळार लेगून आनी आसोन मेळ्ळो. आमकां व्हडली देख. आयज आमकां कितें मेळना जाल्यार एक हातसे लेना दुसरे हातसे भितर बँकान घालपाक व्हडल्यो व्हडल्यो सोरपोळ्यो गोळ्यान आमच्या राजू कशे सोरपोळ्यो. म्हाका मेवला हांव व्हडलें व्हडलें भांगार घालतलो. मास्कोती व्हडल्यो व्हडल्यो चेनी कश्यो. प्रदर्शन मिरोवपाक कितें तरी एक मर्यादा आसता. आमकां तें ना मेळना. आमच्यो मागीर कितें पयशे मेळ्ळे, आस्पोत वाडली म्हणटकूच आमच्यो गरजो वाडटात. म्हाका गाडी जाय, म्हाका पयली स्कूटर जाय, मागीर धाकटी गाडी, मागीर व्हडली गाडी, मागीर व्हडल्यो लाखां कोटींची, मागीर बंगलो. हे आमच्यो गरजो वाडटा. मागीर गरिबांचे आनी कोणाचे कश्ट आमकां समजतले आनी दितले हांव. आमी राकोस कशें जाता मागीर. एक हातसे लेना दुसरे हातसे दिना. ओ भाग्यवंत सांगता. व्हडलें कांय सांगना तो आमकां. ओन्ली टू वर्च्यूज, टू वॅल्यूज, क्रिस्टियन वॅल्यूज, जनरॉसिटी एंड कमिटमेंट. जे सूख भेटलो जो देवाक भेटोंक ना, देवाक भेटलो कमिटेड नॉट टू क्राय, ताचें जिवीत तशें जाता. स्वामी विवेकानंद म्हणजे महान गुरु बरें सांगतालो. इफ आय हॅड बीन बॉर्न एट द टायम ऑफ जीसस क्रायस्ट आय वूड हॅव washed his feet with my blood, because when Christ touches one's heart it is changed and all aspects of life are renewed and sanctified. स्वामी विवेकानंदाची काय बरी भांगारान बोललेली उतरां. बावतिजम घेतला ताणें, फेस्तां करतालो तो, ही ताची उतरां. जेजूच्या काळार हांव सोलमताचे रोगतान म्हजे पांय ताचे हांव धुतलो आसलो. आयज आमी जेजू खातीर हो सांतो बी ऑफ रियल यूज टू गॉड, देवाचे उपयोग असो बेश्टो जायनाका.
तुज्या भांगाराचें तुज्या किरेस्कायेचें व्हडलें प्रदर्शन करूं नाका, तें कोणाक फायद्याचें जायना. तें केलें जाल्यार आमी बेश्टें प्रदर्शन आमच्या वस्तूंचें भांगाराचें आनी हाचें ताचें सुण्याचे उटयेन दूद आसलेल्या भशेन तें कोणाक फायद्याक पडना. कितलेंय दूद आसूं सुण्याचे उटयेन तें आमकां मेळना. बोकडेचे उटयेन दूद आसल्यार तें आमच्यान पिवंक जाता, सुण्याचें पिवंक जायना, फायदो ना. तुजें व्हडलें व्हडलें पडून लोकांचें पोट भरना. तुजें व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू भांगारां हें पडून गिरेस्काय पडून लोक आर्गां तुका सोमया, दिनवास तुका सोमया म्हूण कोण म्हणचो ना. तुवें कितें हात उखलून दिलो दुसऱ्यांक पावलो जाल्यार लोक आर्गां तुका सोम सायबा ह्या मनशाचेर आनीक आशिर्वाद घाल म्हणटो. जायते फावट आमकां तें समाधान मेळना. कंटेंटमेंट इज नॅचरल वेल्थ एंड लग्जरी इज आर्टिफिशियल पॉवर्टी. हें जाणा जावया. समाधान धादोसपण हें जावन आसा सोयंबीक गिरेस्काय संपत्ती. कंटेंटमेंट इज नॅचरल वेल्थ एंड लग्जरी इज आर्टिफिशियल पॉवर्टी. As the purse is emptied, the heart is filled. तुजें पाकीट उक्तें कोत्ताय तितलें काळीज तुजें मोगान देवाच्या भेसांव आनी बरेपणान भरता. जाबाबान आमी तें गायलां म्हटलां. तो भागी मनीस आमची पर्सां घट करून सगली आस्पोत आमकांच दवरून आनी कांय आमी मागीर बरें करिना. मेल्या उपरांत मागीर झगडीं आमच्या घरच्यांची. We don't even allow the dead to rest in peace afterwards. व्हडले व्हडले पोटले करून आमी कांय बरें मागीर तांची झगडी. आमी खुशालकायेन कितें जोडून कोणाक बरें करून दान धर्म करून जियेले जाल्यार आमी बरें मरण आमकां मेळटलें खुशालकायेचें. आल्बर्ट आयन्स्टायन व्हडलो सायंटिस्ट संवसारांतलो. ताका ही काळजाची पिडा जाल्ली निमाण्या दिसांनी. ऑपरेशन बायपास करपाक ताका सांगलें तुका बायपास कित्याक काय म्हणूंक लागलो आयचें मरण फाल्यांचेर धुकलपाक ना. आय हॅव डन माय शो नाव आय मस्ट इट इज टायम टू गो. काय बरें उतरां. आय हॅव डन माय शो इट इज टायम टू गो. हांवें केलें म्हजें कितें बरें करूंक जाय तितलें समाजा खातीर संवसारा खातीर कितलें बरें केलें. आतां वचपाचो वेळ. आयचें मरण फाल्यार धुकलूं नाका. ती खुशालकाय धादोसपण. हो भागीवंत आयज आमकां हें सोत शिकयता. जायते फावट आमी ह्या भागीवंतांच्या नांवान इगोर्जांक त्या भागीवंतांक भांगारां आमी भेटयता. ती फायद्याचें न्हय तांकां. तांणी जिवितांत भांगारूच केन्ना घालूंक ना आनी आमी तांकां सोरपोड्यो घालता. म्हजेशें जायते फावट फादर सायबिणीक सोरपडी कोणें सांगलें तुका करपाक. सायबीण सोरपडी घालून भोंवताली ना मागीर चोरून येयली आनी कितें जाली. जायते फावट व्हरोंक कोणाक गरज पडल्या ती येयल्या. दोग जाण खूंय मनीस आसले. एक व्हडलो गिरेस्त एका गांवांत. तो खंय सद्दां सांजेचो तुपाचो लांप मंदिरान व्हरोन जोडयतालो दर सांजेचो. तूप प्युअर तूप घी. आनी दुसरो एक मनीस सादो गरीब सद्दां सांजेचो भायल्यान घरा भायल्यान एक दिवो पेटोवन सादें तेल मोहरीचें तेल घालून पेटयतालो. दोगूय मेले खंय. आनी वयर पावत सरकार ह्या गिरेस्ताकूय निमाणे सुवातेर दवरला आनी तो गरीब खंय वयर पावला. आनी देवा लागीं हो उजत कोत्ता. सायबा तुका हांव तुपाचें तेल तुज्या मंदिरान सद्दां लांप जोडयतालो आनी हो तो मनीस दुबळो तो कितें करतालो. देवान सांगलें तुज्या लांपाची आनी तुज्या उजवाडाची म्हाका गरज. हांव सदांच उजवाडानूच आसलो. ह्या मनशान काळखान आसलेल्या मनशांक वाट दाखयल्या. तुवें कांय बरें करूंक ना. म्हाका गरज ना तुजी. जायते फावट आमी देवाक ह्यो वस्तू करून आमीच दादोसपण आमकांच भोगता आनी देवाची खेपाडां करता. फाटींच एक अमृतसर हांगासर गांधीजीच्या पुतळ्याक खंय एके पाटयेचे मनशांनी दुदान न्हाणयलो. दुसऱ्या दिसा ताची बड्डे गांधी जयंती 2 तारीख म्हणजे पयले तांणी दुदान खंय ताका धुलो. आमी जाणा गांधीजी दूद पत्यान निमाणें पियनासलो. कित्याक हें दूद म्हणटालो तो वासराचें आनी गायेचें पोरांचें तो धिरेत. तांचें दूद तें आमी पिवंक जाता. तांकां अदीत कशें दूद पत्यान पिवपाचें सोडलेलें आनी हे मनीस दुदान ताका न्हाणयता. गांधीजी खुशाल जातलो. गांधीजी कसल्यो खोसपायो बेश्टे फलगां कोतां येनासलीं. साद्या उदकान तर तो गांधीजीचो पुतळो दवरलो आनी हें दूद 10 लिटर हो कितें तें गरिबांच्या भुरग्यांक कोणाक दिल्लें जाल्यार गांधीजीचो आत्मो खुशाल जावप. जायते फावट आमी असल्यो परबो करून तांची खरी समजणी घेनासतना ह्या भाग्यवंतांची तांकां भांगारान नेटोवन आमी ह्यो वस्तू करून आमी
फटयता हांव आनी मुखार आमी पावना. देवाचो मोग आनी कोणाचो पेल्याचो मोग आमी विसत. आयच्या दिसा हेच देणे आमकां उदारपण मागुया. कितें दिलां प्रदर्शन करुया नाका, दिवया. दावो वांटो कुशीन काडया, तो कोणाक तरी आमी दिवया. आनी दुसरे सुवातेर आयचो भाग्यवंत आमकां सुरवातेच्या उतरांतल्यान कोणाक भियोंक ना, राजा पातशायांक लेगून तो भियोंक ना म्हूण आमी आयकलां. गिरेस्त खावपाक तांकां दिवंक ना, लुटोवंक दिवंक ना, आडायलो, सगळी वांटली तो खायत म्हणून गरिबांक दुबळ्यांक ताचें दे. आमकां एक व्हडली देख. आमी हे भाशेन जियोंक. आतां फेब्रुवाराच्या म्हयन्यान दामूचें लगीण आसा. दामूच्या लग्नाक जायते जाण वचपाक आतां फुडें सरल्यात. माटवान दामूच्या खंय परवरी तें लगीण कितें तें जाणा आमी. केन्ना तर कितें कितें वांटूंक लागल्यात ते ह्या लग्नाक. केन्ना आमकां अशे भाशेन पावयात. घे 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 सायबा म्हणटात. आमी नाका नाका म्हणूंक जाय. नाचोन उडोवन आमी कांतारां कोत्ताले. हांव सायबा पलतडी वयतां. घे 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 सायबा म्हाका पलतडी पावय, शिरोडा पावय. कानांतलें दिता, नाकांतलें दिता, पांयांतलीं पांयजणां दिता, आंगा वयलें कलसांव दिता, हें सगळें सांगतले. हें आतां चलता सद्या तें. हे सिर्फ ट्रेलर हे, पिक्चर तो बी बाकी हे. हे फुडले दीस येता, म्हयने येता म्हणसर फेब्रुवाराचो हे पिक्चर चालूच उरतलें. आतां कितें चलना चलता तें हे सिर्फ ट्रेलर हे. पिक्चर तो बी बाकी हे. बगाड भाव न्हू हो भाग्यवंत आमकां एक व्हडली देख. आडायले तांकां दिले ना, ताचो बरो उपयोग केलो. आयज गोंय आमी सोंपयलां, देश सोंपयला. कित्याक तांकांच आमी फुडें धाडून त्या दामूच्या माटवान मागीर कोलवताचो खेळ जाला तो चलता. मागीर कसलीं बिलां काडटा, कसलीं पिलां काडटा, उरतना मागीर गुन्यांवपणाचो आमचो. ते निमाणे दीस येता तेन्ना इलेक्शनाचो आदलो दीस सारको डेंजर. रातीक मागीर इवल स्पिरीट देंवचार भोंवतात 2000चे नोट दिवपाक. मागीर घुंवले आमी. हे फावटी ह्या दामूच्या लग्नाक कोणाक धाडचे, कोणाक आमी ते तारी सारके जावं ह्या पलतडी पावयतले आमचेर आसा. ते बेश्टे पलतडी दामूच्या माटवान पावचे नात, परवरी पावचे ना. ते तांकां आलतडी दर्या मांडवीचे ते आमचेर आसा. त्याच मनशांक धाडून मागीर तांकां विचारप जाल्यार. संस्कृत भाशेन एक म्हणणी आसा, पय्यपान भुजंगा धाम केवलम विश्वर्थनम म्हूण. सोरपाक खंय दूद घातलें जाल्यार ताचें विकूस खंय आनीक वाडटा. तें मायळ जायना. सोरपाक दूद घातल्यार तें दूद जावंक जाय आसलें, चाबल्यार ताचें वीख देंवोंक जाय, पूण वीख चोडटा खंय. ते भाशेन तांची गत जाल्या. त्याच मनशांक परत परत खंय धाडप तसलें जाणा. पय्यपान भुजंगा नाम केवलम विश्वर्थनम. बरी संस्कृत भाशेंतली म्हणणी. सोरपाक दूद घातलें जाल्यार असल्या मनशांक तांची विकूस मागीर चडटा सोरपाची. तो कोबराच. तांची जात सारकी जावची ना. म्हणटकूच ह्या भाग्यवंतांक जर आडायल्यात, लुटोवंक दिवंक ना, आमी तेंच करूंक जाय. नाल्यार ती सदांचीच फकाणां जातलीं आनी दामूच्या माटवान कोणूय पावतले आनी कोणायचो थंय खेळ जातलो आनी आमी मागीर बार्रांचेर ताचेर बसून गजाली करपाचें कांय ना. आनी बेश्टे ते कांतारां करप, व्हिडियो काडप आनी बेश्टे लायक करप, जालें काबार. हें करया नाका. हें सिरियसली कांतार म्हणया दामूच्या लग्नाक. म्हाका नाका रे. हें आमी सिरियसली म्हणया. नाचोन म्हणटाले आमच्या फुंगसांक जाल्यार ह्या फुडल्या दिसांनी आमी तें म्हणोंक वावरुया. म्हाका नाका तुजे 2000, म्हाका नाका तुजें कांय एक. तेन्नाच आमी कितें तरी कोत्ता. आमी दुसऱ्यांक आडायता. वायट करपाचें वो नागोवपाचें वो पाड घालपाचें तें आमी दाखयतले आनी ह्या भाग्यवंताक मान दिवंक पावतले. अशेंच जावंक आयच्या दिसा भरपूर कृपा आनी बळ आनी ताचे भाशेन काळजीदारपण ह्या भाग्यवंता भाशेन, सान लॉरेन्सा भाशेन आमकां दी म्हूण मागून ही मिसाची भेट फुडें व्हरुया.